हॅलो, गुड मॉर्निंग गायज. कशें आहे तुम्ही? डेली हायली केली होटली हिंडली होटली कितको जाईल. आम्ही आजचे जेरोमा करूया. जेरोम, कितको जात? कितको? सालमॉन करतो सांग. सालमन करतो. सालमॉन क्लीन करतो सांग. ना, सालमॉन क्लीन करतो सांग. Salmon clean kasi very hard. Very hard is very simple man. Okay, ते जेरोम आमगेले हें लक्स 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 म्हळ्यार सालमॉन. ओके, तो आज आमगे राती कडेन डिनर आहा सालमॉनाचो. तो कांटी काटा न्ही रे? What you remove bones या? Yes, sir. हां, okay, very good. He remove the bones कित्याक मागीर गॅस्टान हायले म्हणटरी मागीर गोड्या लागत मग कांटे पयले काडूंक पडटाय. आनी हो ग्रीन ब्लू चॉपिंग बोर्ड कळ्ळें तुमकां? ब्लू ब्लू चॉपिंग बोर्ड होगोच फिशाकूच. आं, ते कितू व्हडले ते ते कांटे चेले कितले व्हडले आसता ते. तो मागीर क्लीन करून मागीर ते मागीर बरें करून मागीर नायस करून मागीर मॅरिनेशन करपा तेका. The world. Yes. Yes, sir. जात मरे तेका, सजमा येत मरे तुका न्हू? सजमा येत तेका कोंकणी सगळें. सामके यंग बॉय तो, young boy, 18 years old, no? वाव, बरें दिसता न्हू भायल्यान. काय बरो व्यू तो सारको. हे ते दोंगराचेर चोयलें तें. एक्चुली रस्तो आहा, हांगा वयल्यान आहा रस्तो. चोय, गोरेसो दिश्टी पडटा वयर वयल्यान घर आहा. बरें दिसता न्हू भायल्यान चोवपाक? बरें दिसता. चोय, आख्खे दोंगराचेर तेंगेलें, दोंगराचे घरां वयर चोय, बरें दिसता धाकलें अशें. ए हॅलो गायस, हॅलो गायस. असं प्रोविजन आयलो आसा सद्याक, प्रोविजन आयला. प्रोविजन आसत आमगेलें एक वेजिटेबल स्टोर, मागीर एक रूट वेजिटेबल म्हळ्यार ऑनियन, कॅरट सगळें जमनी जाता इतलें सेपरेट आसता आनी एक फ्रूट स्टोर आसता. सो आतां वेजिटेबल व्हरोन येयला. आमकां तें फंक्शन आहा, मातशें डेकोरेशन घालूंक जाय, कळ्ळें तुमकां? सॅलरी आहा, मागीर लेट्यूस आहा, मागीर कोरिएंडर आहा. तेश करून मागीर हें करूं पडटा, हें पालेट, हें पालेट, पालेट म्हणटा तेजेर दवरूंक पडटा सगळें, कळ्ळें तुमकां? आख्खें तेजे वयर दवरूंक पडटा, चोयलां आख्खें. मागीर सकाळीं आमगें मागीर प्रोविजन जाता, 8आंक ओपन जाता, 8आंक. हिंगसून कितें भायर वता न्हू तें बरोवपा पडटा, मागीर आमकां सिस्टमाचेर घालूंक पडटा मागीर. चल मेळया मागीर भायर. ते पोपचॉय काडा, पोपचॉय. आनी कोण येयलो? आमगेले येल्लो ग्रीन पाप्रिका आहाय, ग्रीन पाप्रिका, मागीर रेड पाप्रिका, मागीर येल्लो पाप्रिका. आनी हें हें चायना टावन. कितें आं, येयलो येयलो. हेचे आमगेले ए सेल हें न्ही रे, कितें म्हणटाय रे, मोडो, मोडतो मोडो त्यो. आनी मागीर हेचे सेलरी रूट, मागीर कुकुंबर आहा. हेचे कुकुंबर केदोळटे सारकें. आनी कितें आहा रे? आं, हेचे सालाद, सगळीं सालाद. आं, रोजमारी, रोजमारी कितू येता ते आमगे बोटीचे. आं, फेनेल. आं, फेनेल म्हणटा न्हू? हें फेनेल आनी हातय फेनेल, कळटा तुका? डेकोरेशना बी घाताय आनी बरें लागता. आनी कितें आहा? आनी कितें आहा? आनी आं, हेचे पॉयंटेड कॅबेज. एक केन्ना चोयले की आं नको पॉयंटेड कॅबेज म्हूण. आनी ते आमगे नॉर्मल कॅबेज. एक पोंदा कितें आहा? आं, ब्रोकोली, ब्रोकोली, ब्रोकोली. मागीर मिंट, मिंट, रोजमारी, दिल आहा, ते दिल, दिल. मागीर पासली, मागीर स्प्रींग ऑनियन. आमगे बाजार मडगांव गांधी मार्केट आमी लागत ते भाशेन आमगे बोटीचेरय लागता, आमगे बोटीचेरय लागत. तो कुलर कळ्ळें तुमकां? हो एसी भाशेन आसा चोय. हो कुलर कित्याक करूं घालूंक पडटा, तोंडाय धरूंक पडटा. ओके, तोंडाय आख्खें वेजिटेबल तोंडाय धरूंक पडटा. आं, एक प्लांट दाखयलें ना तुमकां हांवें. एक प्लांट, मागीर एक प्लांट. आनी जिंजर, जिंजर गोंय म्हारग जालां जाण मरे. हय, म्हारग जालां. हिंगसो आम थोडे बोटीचे कोण वयता सो दिन धाडूं जाय हें. हय, आं, जाल्यार म्हारग जालां गोंय, दिन धाडपा जाय गोंय वयता आसतना हिंगसो. चल बरें, मागीर मेळया, मागीर वयर मेळया. कितें ते फ्रूट स्टोर आयले आमी, फ्रूट स्टोर. हें लेमन चोयलें? लेमन कितें तें लेमन. मागीर ब्रोकली आहा. ही ब्रोकली हें रोसनी production, please don't touch on your self. हें कितें? हें कितें रे? फिग मागीर हे हेचे हें फिग, हें फ्रूट तें तें किवी आहाय. मागीर किवी हुंय ते. आं, हें प्लम, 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 प्लम आहाय. मागीर हेचे ह्यो माराकुया. हे चोयल्या तुमगे ना? माराकुया, माराकुया. आवय, हें आंतेर आहाय, आंतेर बी आहा ते आमगे बोटीचे आंतेरा चोयला. मागीर अप्रिकॉट, मागीर चोय अप्रिकॉट, मागीर एप्पल आहाय तुगेले, red apple, red apple, orange. आं, ऑरेंज. आनी कितें? ग्रेप्स. ए ए ए ग्रेप्स. रेड नाही. ए ग्रेप्स, ए ग्रेप्स. रेड नाही. रेड ना दिसत म्हाका. ते ही येल्लो काय म्हूण वॉटरमेलन दिसत म्हाका. हय. ते मँगो आहाय. ते वॉटरमेलन अशें करून येता, अशें करून येता. ते माराकुया आहाय ते. चलय वॉटरमेलन घेता ती. माराकुया आं पॅशन फ्रूट म्हणटा, पॅशन फ्रूट ऑरेंज मागीर सगळें आहा. मागीर नाक हें कांतलप, कांतलप म्हणटा तेंगे जर्मन तें. हें ती मेलोना, ती मेलन्स, मेलन्स आमगे मेळटाय थिंगा गोंय मेळटाय ही मेलोना. मागीर पायनॅपल, पायनॅपल काडलें ती. आं पपाय येवची, पपाय येवची, पपाय, पपाया, पायनॅपल आहा हेची कितें पायनॅपल ती ना बरी आहा ती काड आं डेकोरेशन. आं ती दोन बॉक्स गेल्या पुरो. चल मेळया मागीर, मागीर मेळया. चल बरी ना. ओके चल बाय. अशें फ्रुट्स आनी वेजिटेबल हिंग घायलां डेकोरेशन आसा तें आतां. त्या माडाचो एक प्रोविजन आसा, स्टोर आसा, डेकोरेशन हेका लागून हाडलो तें आमी. फ्रूट कार्विंग आहा आमगेलें, fruit carving, watermelon fruit carving, चले फीश, फीश मागीर बर्ड. Hey, come on. Make them the red one and then we can put red light district. We have only 27. Make it like 20, maybe 20, 24. Einen wunderschönen guten Abend, liebe Gäste. Herzlich willkommen hier in Anytime Bar zum Rossini einmal anders. Ich bin Imade Warta, ich bin Restaurantleiter von Rossini und ich möchte Ihnen unser Service-Team vorstellen. Wir haben Abhijit, Abhijit kommt aus Indien. Jumar, Mr. Jumar aus Philippinen. Und Brendo, Brendo aus, auch aus Philippinen. Jay, Jay ist kommt aus Philippinen. Daniel aus Philippinen. Und Hermawan, Hermawan, Hermawan ist aus Indonesien. Und Mr. Coco, Mr. Coco aus Myanmar. Liebe Gäste, vielen, vielen Dank. Schön, Sie da sind. Als unser Gast heute Abend genießen Sie gleich die auslaufende Champagner und Kanapé. Natürlich der richtige Mann heute Abend ist Mr. Mario. Mario ist unser Chefküchin von Rossini Restaurant. Ich komme aus Indien. Bitte schön, Mario. So we have tonight little bit drink of flying foods. Yeah, we have a mango lassi. Yeah, and we have a roast spinach with it's called dim sum. Then we have a pelu with port wine juice. Then we have a kalsada and caviar. Then we have a halibut with lemon sauce. Then we have a pulpo with wakame salad. Ooh. And then we have, that's it. Enjoy. Yeah. Liebe Gäste, nochmal vielen, vielen Dank. Wir haben auch dabei unsere Executive Restaurant Manager dazu, das ist Christina Turok aus Ungarn. Ja, Ungarn. Und nochmal von meiner Seite von uns natürlich guten Appetit und genießen Sie.